पवित कुर्साचे कुरेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. सोत मानता देवा स्वर्गीच्या आनी स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभवलो. आंकवार मरेताय तो जल्मलो. पोंच पिलेत काल ताणें कोश्ट सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेलेल्या मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पोरवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें तावन तो जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकचार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले स्वर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्वर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्वर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां काळ आमेन. नियाल करुया आजच्या दिसाचे दुखीच्या मिस्तेरांचेर. पयलो मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्त गेत्सेमेनाच्या मोल्यांत मागणें करतना आमच्या पातकां पासून रगत हुमेलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले स्वर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले स्वर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले स्वर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले स्वर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले स्वर्वेस्पोर तुजे ताय आसा.
ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ मुझ्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतले सोगले आत्मे स्वर्गार वर ओदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर पिलाताच्या राज आंगणान सुमिया जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताका जेरमोण मारलें. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोश आनी आमकां तालण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतुली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पुज्य येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पुज्य येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पुज्य येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पुज्य येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पुज्य येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुज्य येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतले सगळे ओतमे स्वर्गार वर उदीक करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या मोस्तकार कांट्याचो मुकुट घातलो. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिदांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतले सगळे ओतमे स्वर्गार वर उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर. सुम्या जेजू क्रिस्त सोडलो खालवार दोंगरार घेवन आपल्या कांदार तो बारा देख कुरीस. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोश आनी आमकां ताळण्यांत पडून तूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा
उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली सगळे ओतमे स्वर्गार वर ओदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर सुमया जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगां चोरां मोदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मोरेच्या दिश्टी मुखार. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तुर्या मोदेन तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तुर्या मोदेन तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तुर्या मोदेन तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तुर्या मोदेन तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तुर्या मोदेन तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतले सगळे आत्मे स्वर्गार वर ओदीक करून चड गरज आसलोल्या. नमान राणये काकुलतीचे माये तूंच गे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारतांव. ह्या दुखाच्या कोणान आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थतांव. आमचे दोयाश रातींनी तुजी काकुलतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोनवाले आनी मोगाल माये ह्या पडदेसा उपरांत आमकां जेजू तुजो पूत दाखय. भोव पवित्र रुजायेची राणी आमचे पासून माग क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिवितांत मोरना आनी जिवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भागिवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. तांणी तातूंत आतापलेले आसा ताजी देख घेवशी आनी बासायलेले आसा तें तांकां मेळोशें कोर म्हूण मागतांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे ताय अशें जावं. बाप साहेबाच्या इंतेसां पासत आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळयांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तुर्या मोदेन तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुरवात एक गीत घेऊया A11 पेज 5. London, moi
बापाचे आनी बुदाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी तिसरो दीस आमचे परबेक तयारेचो आमी पाळटा. आयच्या दिसा जो जेजून कालच्या दिसा संदेश पुरगटलेलो तो आयज जेजू आपल्या कोरण्या वरवीं तो दुसऱ्या सोवे तो करता तो शिंपडायता. आयज देवाचें उतर आयकून आमी तें आमच्या वेव्हारान घालून देवाचें बरेपण आमी सगल्याक शिंपडावंक ह्या मिसान आमकां कृपा मागुया. आनी ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाचें बोगसणें मागूंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरेक सगल्या दिवतांनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. हे मीस देवाक दिनवासूंक भेटयता विन्सिया डिसिल्वा तांच्या इतिहासा पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. तशेंच मागुया मिल्रन फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयता ताचे पासत मागताना आयच्या नोवेनाची मांदावळ करतात सेंट थॉमास ओझोमो तांची संदेशकारां मेलनी आनी जेसिका आनी तांच्या जोम्यांतलीं भुरगीं तांचे पासत केरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया आनी आमच्यो गरजो बावार्थान ह्या मिसांत आमी हाडुया. सर पदवेदार देवा आमचे मोगाळ बापा, सर सपूर्ण देणी तुजे तावन उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भोक्ती चोडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगलीं बरीं देणी पसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागिबोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. बावा भयणानो, आत्मो सोगटांचो थाव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता. तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्यांत ती देणी जाणा जावंक आमी देवा थावन येता तो आत्मो घेतला. सर्वेस्पराचो आत्मो न्हय. देखून मनशाचे जाणवायेन शिकयलेल्या उतरांनी न्हय पूण आत्म्यान आमकां
शिकयलोल्या उतरांनी आमी ही शिकोवण दितांव. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याचेच उतरांनी शिकयतांव. ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्यांतावन येता तें मानून घेना. हें ताका एक पिशेपण आनी तो तें ओळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण जे मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगळ्या वस्तूंचो अर्थ पारखूंक जाता, पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान ओळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकोवन दिवंक जायत. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अनेकदान म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सटकून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिनवासूंक सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुजे राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी थोगता. जबाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सर्वेस्पर हात दिता. जुलमांक चेपलोल्यांक तो नीत उबीं करता. जबाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. उद्गार: Soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलियांतल्या काफारनावा नगरान देंवून गेलो आनी शनवारा दिसा लोकांक शिकोवण दिवंक लागलो. तो अधिकार आसलोले परी उलयतालो देखून ताचे शिकोवणे विशीं ती भारी अजाप जाताली. मेळो देंवचार बशिल्लो एक मनीस देवस्थानान आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हणलें, नाझरेतकार जेजू, सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा. आमचो भस्म बी करूंक आयलाय तूं.
तूं कोण तो हांव जाणो, देवाचो पवित्र केल्लो भोक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देंवचार सगल्या मोदेकोत ताका धोरणीर आपटून, पूण ताका मातूय दुखय नासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें. अधिकारांत आनी पदवेन तो मेळ्ळ्या आत्म्यांक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेतात. आनी ताची खबर गांवांनी आख्ख्या प्रांतान गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणानो, केन्ना केन्ना वॉट्सॅपाचेर आमकां विडियो क्लिप्स कोण कोण धाडटा. असो एक ल्हानसो विडियो कोणें धाडलो. ताचो संदेश असो आसलो, वन पर्सन्स ट्रॅश इज अनदर पर्सन्स ट्रेजर. एका मनशाची गार्बेज दुसऱ्या मनशाक तें एक भांडार. आनी तातूंत अशें दाखयलां, एक अस्तोरी आपल्या ल्हान भुरग्या बरोबर प्लास्टीक बॉटल्स, बियर कॅन्स, कोकोकोला कॅन्स हें सगळें एकठांय करता. गार्बेज बिना सरशीं ती वेता, थंयसरल्यो त्यो बॉटल्स काडटा. त्याच वेळार एक तोरणाटो थंय पावून सरता आपल्या हातान एक प्लास्टीक बॉटल घेवन. तेन्ना ती अस्तोरी म्हणटा, ती म्हाका दी. आनी ती अस्तोरेक पळोवन तो विटेता. मेळी आसली ती, तेचें रूप बरें नासलें. आनी तो म्हणटा, ही बॉटल एक त्रेश. आनी जाल्यार तूं हें कित्याक मागता? ताच्या हातान दिवचे बदले काडटा आनी त्या डस्टबिनान तो उडोवन दिता. तो गेल्या उपरांत ती अस्तोरी ती बॉटल काडटा. आनी भुरगें बरोबर आसा तें म्हणटा, मामा म्हाका भूक लागल्या. ती म्हणटा, राव आनीक बॉटल्स कलेक्ट करूंक जायो. त्या उपरांत आमकां सुबेज जाल्यो म्हणटच कितें तरी पयशे मेळटले, तेन्ना आमी तातूंत आमी जेवण विकतें घेवंक जाता. तो भुरगो वेता आनी कारान बसता. कारान ताची आवय आसली. आनी तेन्ना ती विचारता, ती अस्तोरी तुका कितें सांगताली, कितें उलयताली तुजे लागीं? ती आपल्याक ती बॉटल हांव भायर उडोवंक गेल्लो ती मागताली. तेन्ना ती आवय म्हणूंक लागली, तो भुरगो म्हणूंक लागलो, हांवें तिका ती दिवंक ना, कित्याक ती मेळी आसली. तिचें रूप पिसोळ्ळोलें आनी असलें मेळ्ळें ताका हांव कितें दिवं? हांवें काडली आनी ती हांवें डस्टबिनान मारली. तेन्ना ती आवय ह्या आपल्या पुताक सांगता, एक काळ आसलो ज्या काळार तुज्या बापायन वो म्हज्या घोवान म्हाका सोडून दिलें आनी तूं ल्हान भुरगो आसलो. आनी एके अस्तोरीत वरवींत आमकां एक नवें जिवीत मेळ्ळें. अशी हांव भोंवतालीं, कितें करचें कांय समजनासलें. तेन्ना एके अस्तोरेन म्हाका अशेंच प्लास्टीक बॉटल्स, बियर कॅन्स एकठांय करून जिवीत जोडचें तें म्हाका शिकयलें. आजून पर्यंत ते अस्तोरेचो म्हाका उपकार आसा. तेन्ना तो भुरगो म्हणटा, हांवें ते अस्तोरे सवें तशें करूंक फावो नासलें. परत तो वेता आनी ताचे फाटल्यान ती आवय वेता तेन्ना तिका ती अस्तोरी हे आवयक दिश्टी पडटा आनी आवय म्हणटा, तिका ती वळखता आनी म्हणटा, हीच ती अस्तोरी. जेन्ना म्हाका गरज आसली तेन्ना ताणें म्हज्या आदाराक ती पावली. आनी तेन्ना तो भुरगो खुशाल जाता. आनी ती अस्तोरी म्हणटा, तूं आतां हांगा कितें एकठांय करता? यो आमगेर आनी आमगेर राव, कित्याक तुजो म्हाका खूब उपकार आसा. ताचो उपकार आठोवंक ते अस्तोरेक ती घरा व्हरता आनी
त्या भुरग्याक आनी ती वस्तुरेक एक नवें जिवीत ती दिता. देवान तिका दिलें, हे वस्तुरे वरवीं ताचें जिवीत एके भाशेन नवें केलें. तेंच नवेंपण दुसऱ्यांक दिवचे खातीर ही वस्तुरी वावुरता. मोगाळ भावा भयणांनो, कालच्या दिसा जेजू देव मंदिरान वेता आनी देवाचें उतर परगोडटा आनी तो म्हणटा की आज हें शास्त्र लेगीत खरें जालें, म्हळ्यार हें म्हज्या जिवितान एके भाशेन साकार जालें. कित्याक तो सांगता, जें कितें तो परगोडटालो तो आयज आमी शुभ वर्तमान ताचेच भाग, फुडलो भाग आमी वाचला. तातूंतल्यान जेजू एके भाशेन जें कितें तो परगोडटालो तें आतां आपल्या करण्या वरवीं तो करून दाखयता. देवान ताचें सवें बरेंपण केल्लें, हें बरेंपण दुसऱ्या मनशा सवें दाखयता. देव कोण तो तांकां वळख दिता. पूण आमी कालच्या दिसा पळयलां, जेन्ना तो देव मंदिरान देवाचें उतर परगोडटालो, ताचे विशीं शिकोवन दितालो, तेन्ना ताचे गांव घरचे लोकूच ताका मानून घेनात, पूण ताका गांवा भायर वा शारा भायर ताका घालतात. पूण काफारनांवां तो वेता आनी आयज थंय पावता तेन्ना ताणें एका देंवचार बसलेल्या मनशाक, एके भाशेन ह्या मेळ्ळ्या मनशाक तो नितळ करता, म्हणल्यार ताचे वेलो तो देंवचार काडटा. लोक अजाप जाता, हे जेजूक वळखता, देव हो जेजू कोण तो मानून घेता आनी ताका खेरीत भाशेन वाखाणटा. देवाचें बरेंपण आमकां कोणाय वरवीं तें फावो जाता. पूण हें देवाचें बरेंपण आमी एके भाशेन फावो जालां जाल्यार आमी तें दुसऱ्या सवें आमी तें परगोटूंक जाय. ह्या दिसांनी आमी जाणा वेल्यांकांनी आमची भावा भयणां, जायतीं भावा भयणां आमची थंय वेतात. हांव जाणा एक वस्तुरी थंय गेल्या उपरांत जायत्या लोकांक जेवण दिता, जायतीं मिसां भिटयता. आनी हें घडये ती वस्तुरे सवेंत न्हय, पूण आमचें सवें, जें देवान म्हजें सवें बरेंपण केलां तें हांव म्हज्या करण्या वरवीं हांव थंय वचोन दाखयतां. पूण देवाचें बरेंपण न्हय फकत त्याच जाग्यार आमी दाखोवचें. तर आयच्या दिसा जेजू आमकां कितें शिकयता? घडये हांव देवाचें उतर जायत्यांक सांगता, जायत्यांक बरी बोध दिता, जायत्यांक हांव बऱ्या मार्गार चलोवंक हांव तांकां सांगता, हें करता तें तूं सारकें ना, पूण बरो मार्ग ताका दाखयता. ही बरी वस्त. दुसऱ्या वद्दान आमचें सवें जायतीं जाणां हें बरेंपण करतात. तेंच बरेंपण आमी तांचें सवें करूंक वा आमचे सरभोंवती आमी तें शिपडावंक जेजू आयज आमकां आपयता. उतरांनीच परगटूंक न्हय, पूण आमच्या करण्या वरवीं तें दाखोवंक आमकां उलो करता. आयच्या दिसा पयले सुवातेर आमी वळखून घेवया, देवान म्हजें सवें जायतें बरेंपण केलां. वळखून घेवया, जायत्या मनशा वरवीं म्हाका देवाचें बरेंपण पावलां. वळखून घेवया, ताका आमी दिनवासुया. म्हजे देवान म्हाका जशी दुसऱ्यांनी बूद दिल्या तीच बूद हांवें दुसऱ्यांक दिवंक हांव वावुरलां. उतरांनी हांवें जायत्या जाणांक एक भाशेन बरें मार्गदर्शन दिलां, बरी वस्त. पूण दुसरे सुवातेर हांवें करण्यांनी ती दाखोवंक जाय. करण्यो कसल्यो? आयज हांव म्हणटालो की आमची भावा भयणां पयस वाल्यांकांनी वेतलीं, जेवण घालतलीं, मिसां भेटयतलीं, नोवेनां करतलीं. आमी थंयच वचूंक नाका, पूण आसा त्या जाग्यार सरभोंवती आमच्या कुटुंबान, आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या वावराच्या सुवातेर हें देवाचें बरेंपण आमी शिपडावंक जाता. तर आयच्या दिसा दुसरी वस्त आमी करुया, ती म्हणल्यार म्हाका तर देवाचें बरेंपण जायत्या वरवीं मेळ्ळां, तें बरेंपण हांव दुसऱ्यांक दिवंक हांव वावुरतलों. आनी तिसरे सुवातेर देवान तर आमकां खेरीत भाशेन हें बरेंपण दिलां, तें बरेंपण घेवन सदांच देवाच्या उपकारान रावुया. आनी देवान तर म्हजें सवें बरेंपण केलां जाल्यार ताका आमी वाखाणुया.
पूण न्हय तांच्या गांव घरच्या मनशां भाशेन ताका म्हज्या जिवितांतलो धांवडावया, पूण अदीक करून ताचे सोबे आमी रावया. आंकवार मारयेन आपल्याक देवान केल्लें बरेपण वळखून घेता आनी देवाक ती व्हडल्या ताळ्यान दिनवासता. आनी पयलीं आपले मावशे भयणीक भेट करूंक वेता आनी तिका हें बरेपण ती पावयता. उपरांत आपल्या जिवितान काना गांवान जेन्ना त्या त्या न्हवऱ्याच्या घरा सोरो उणो जालो, लोजयेन ती पडटाली, तांकां आदार दिवंक ती फुडें सरता. आनी हे भाशेन आपल्याच घराब्यान आपल्या सरभोंवती आपल्या शेजाऱ्याक आपले सरभोंवती हें देवाचें बरेपण ती शिपडावंक वावुरता. आयच्या दिसा आमी मारयेची देख घेवया आनी देवान तर म्हजें सवें दुसऱ्या वरवीं बरेपण केलां जाल्यार तें करण्या वरवीं परगटूंक ताचीच कृपा ह्या मिसांत मागुया. उबी रावून आमची मागणी देवा मुखार धरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी कोविड-19 हे पॅन्डेमिकेच्या परिस्थितीन आपले पोरचेची ओत्मीक वाड जावचे खातीर फावो ते उपाय घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. कोविड-19 ही पिडा चडत आनी वाडत आसा. असल्या वेळार आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी गरजेवंताचे हाल उपरादे मनान दवरून पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती सुचना घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयज नोवेनाची मांडावळ करतात सेंट थॉमस ह्या जोम्यांतलीं भुरगीं आनी देव संदेशकारां. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. भोव मोगाळ बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं दयेन मानून घे आनी आमकां कितें बरें तें तूं फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. पेटोने वेळार गीत घेवया C25 पेज 39. मोगाळ बाबा बुडीनूय आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देव आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं.
हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काणी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता, जिवे बाबाडतान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटा. थीर बोरवाशान ताचे मोहिमेवो नेण्याक कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतांनी भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Surgani संसार पोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी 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 तुका सोयसो. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी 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 तुका सोयसो. बापा खरोच बोवीत तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट पोरगोटुया. सोम्याची तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पडयोंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय
पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजून शिकयलां तें मागणें सगलीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडगी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटात ती शेडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सुमिया तूं म्हज्या भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवूंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवूंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा सुमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Salve Kit Kyoya, T39, page 220. स्वर्गाचे महाराणे नोमान तुका पोडव्याचे सायबेणी तारो आमचो तुझे स्वरूप सोलो आनी उजवाड संसाराक प्रगासलो. संतोष तुका वैभवी आंकवारी सोतोसानोन सोगल्या वन सुंदरी आनोन तुका बसुरेक मारागे आमचे खातीर जेजूके मागणे कर. आमचे खातीर जेजूके मागणे कर.
घेवन आंकवार मारिया आमचे पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्यो पासावण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुझी भुरगीं आमच्या पातकाचे बोगसणे मागताव. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांकना देखून तुझ्या पुता आमच्या सुमयाचे आवयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं आमचे थाय. आमेन. Marie sodaca dar tuzo, zauszywotia magniaco, puta tuka keria deku, adaras ropatkiaco, sodacaj do anashiro, Ti mai am ca tu so